स्फोटाचे तुम्ही इन्स्पेक्शन केला काल तेजेर मातशें आमकां इन्फॉर्मेशन दिली. रेईस मोगस फोर्टाचेर काल ऑनरेबल MLA केदार तेंचो he had asked for a visit and we scheduled a visit just to explore the possibilities of how best we can utilize this fort for tourism purpose and getting it renovated, preservation हे सगळे इश्यूज आसात. It is an old ancient fort आणि खूप मातसो हें जाल्लो आसा. पयलीं एक मातशी बारीक ताजी एक वणत पडलेली. We have inspected that also. We are trying to get it done. And again, other हें आसा आमची एक technical team घेवन वतले. Initially yesterday I have not told anybody. It was a surprise visit along with the honorable MLA, Mr. Kedar Naik. सर सध्या ते कोणती प्रायव्हेट कंपनी आहे त्याचे मेंटेनन्स करतात सर तुमचे म्हणतात No, it our society is formed to take care of this for clearing of vegetation. आणि जे टुरिस्ट येतात ताजेर फुटफॉल आसता. आतां सामको आमकां 150-200 लोक दिसाक येतात. अँड ड्युरींग आफ्टर ऑक्टोबर इट म्हणजे 300, 400, 500, 600 अशे वतात. ड्युरींग एप्रील मे इट इज हाय रायज इन द टुरिस्ट. बट इट इज अ ब्युटिफूल फोर्ट. We have to renovate it and open it for public for better resources, better revenue for the state. सर अनेक गजाल संकल्पान एक विषय काढलेलो ना वडाची झाडां ना सर ते संकल्पान एक विषय काढलेलो फोर्टाचो मुर्मुगांव तोय तसोच आहा म्हणले हय तोय काल हांव संकल्पाकय घेवन गेल्लो विजीट करता आसतना बिकॉज बोथ दीस फोर्ट्स आर ऑफ सिमिलर नेचर. वेरेज संकल्पाचो फोर्ट आसा ताका आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचें हें आसा तातूंत भितर ताजो फोर्ट आनी हें आसा कळ्ळें न्ही. बोथ दीस फोर्ट्स आर ऑफ म्हणजे रिनोवेशन ताका जाय पडटा. त्या फोर्टाचेर संकल्पाच्या फोर्टाचेर तांकां वाट ब्लॉक केल्ली MPTन आनीक MPT ते म्हणटाले की हांव फोन करून दिता कितें करता. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅड अ मिटींग विथ MPT ऑथॉरिटीज मोमुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीज आसा पळय न्ही तांचे कडेन मिटींग घेवन कांय विशय ते सॉर्ट आउट केल्ले. अगेन आमी आतां थंय तेजे टॉयलेट ब्लॉक्स आसतले परत एक पाथवे आसतलो हें सगळें क्लियरींग करतले. अनेक सर काल 3 दीस रिवोना हय रिवोना भागान भितर लायट ना ही गजाल बिकॉज आफ्टर फिनिशींग आमचें हें आसा हांव राती 2:30 पर्यंत रिवोना गांवांत भितर आसा अलॉंग with the executive engineer, the junior engineers, along the electricity staff. तिनी गांवचे म्हणजे PI फ्रॉम कुडचोरें, सांगें, केपें सगळे पोलीस फौजफाटा घेवन आशिल्ले कारण लोक खूब चाळवल्ले. आनी ह्या दिसांनी म्हाका सांग्यार खूब दाट जंगलांतल्यान लायनी वतात एवरी नाव. काल एकाच म्हणजे रातचे आमी 4 कडेन झाडां काडले आसात. लायटीचे खांबे पडलेले आसात. एक करता म्हणल्यार दुसरे करतात. झाडां खूब पडल्या तर झाडां खूब पडलेले आसा. राती 4 कडेन आमी स्वताक काडलेली आसा झाडां. सो रातचे 2-2:30 म्हणल्यार हांव सायटीर आशिल्लो आनीक तातूंतल्यान रिस्टोर करपा खातीर केल्ले आमी. सो हांव राती जांबावली, रिवोणा, मागीर केवणा, कोळंबा, मागीर काजूर ह्या भागान भितर नाणेगोटन ह्या भागांनी वचून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे सगळे लायनमॅन, लायन हेल्पर, इलेक्ट्रिशियन्स, AE तांचे JE आनीक EE ही सगळी टीम घेवन रातभर आमी करताले आनी फिक्सिंग करताले. अँड ऑल दॅट मोस्ट ऑफ द एरियाज नाव वी वील गेट इट. आय हॅव आस्क्ड फॉर एडिशनल स्टाफ बिकॉज एक कोयनामळ म्हणले त्या फिडरा वेल्यान 89 ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी 4 लोक एट अ टायम खंयच्या हातून भितर काम करतात. 89 ट्रान्सफॉर्मर मेंटेन बाय 4 लायन हेल्पर्स इज नॉट अ पॉसिबल थिंग. म्हणजे तांचे आसात एक 17 स्टाफ आसात. देर आर 4 शिफ्ट्स दॅट दे हॅव टू मॅनेज. सो इन अ शिफ्ट वी हॅव ओनली 4 पीपल. सो आय स्पोक टू दी पॉवर मिनिस्टर. हांगा अधिवेशन चलता आसतना पॉवर मिनिस्टराच्या कानार घालून तें आंदोलन हांवें वचून स्थगीत केलें. तांकां एश्युरन्सीस दिले आनी ताच्या नंतर हांवें म्हणलें की हांव लायट रिस्टोर करपाक आय वील पर्सनली गो अँड पीपल दॅन डिसबस. पण सर हेच्या खातीर गांवान जे विलेजींनी अंडरग्रावंड केबलिंग इज आमी अंडरग्रावंडाची प्रपोजल घाल्ले आसात पूण अंडरग्रावंड इट वील टेक अनदर एटलीस्ट 1 year. So till then I have requested for additional 10 staff on this कोयनामल फिडर. म्हणल्यार त्या फिडराचेर आमकां 10 लोक जर एक्स्ट्रा दिले जर जाय जाल्यार इमिडिएटली कितें काडपाक जाय तें आसा. बिकॉज इन दी लास्ट 10 days ऑफ टायम आमी पळयतात की खूब भयंकर मोठ्या प्रमाणात वादळी वारो आनी पावस पडलेलो आसा आनी आमच्यो लायन्स आसात त्यो रानांतल्यान गेल्ल्यो आसात. प्रत्येक कडेन तुमकां प्रॉब्लम हो दिसतलोच.
कांय जाग्यांनी आयज पेपराचेर जावं खंयच्यानी येतात की भितर खंय तरी जंगलान वचून कोण घर बांदता आनी ताच्या नंतर त्या प्रॉपर्टींतल्यान लायट मागता. ओनर्स आसा ते आमकां पोल घालपा दिना. अश्यो कांय आतां येयत रावतल्यो. कांय विधानसभा चालू आसा म्हणटकच हे न्यूज जायत रावतले. आनी सांगे सारक्या भागान भितर कशें आसता की कोण तरी उरता आनी आपल्याल्या शेतान वचून घर बांदता आनी ताच्या नंतर 2-3 किलोमिटर तो सरकारा कडेन लायन मागता आनी ताच्या मदली प्रॉपर्टीचे ओनर सहसा आपल्याच्या प्रॉपर्टींतल्यान कोण लायन व्हरपाक दिना. अश्यो जायत्यो स्टार्ट्स आसात. म्हणजे आमचे सांगे भाग हो डोंगराळ भाग आसा. थंय पळयतले काजूर आसतले, कल्ला आसतले, काजूगट्टो आसतलो, मानगाळ आसतलो, साळजिणी आसतले, तुडो आसतले किंवा अशे भाग जे आसा ते प्रत्येक एक दोंगर आनी ते हातूंतल्यान 1-2 तास वचचे पडटा. सो कॅरींग अ लायन किंवा म्हणजे आमचे उदक व्हरपाचें, रस्तो व्हरपाचो, वीज व्हरपाचें खूब एक चॅलेंजीस आसा.